मुद्दाम करून हांव नमूद करतलों तुमचे मुखार. आज सकाळी आमच्या माननीय मंत्र्यांनी आमकां कॅच द रेन आणि अमृत सरोवरा बद्दल खुबशी म्हायती दिल्या. जे गोंयांत प्रोजेक्ट केल्या, प्रोजेक्ट घेतल्या ते सांगपाचें म्हणल्यार आमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, फॉर एग्जाम्पल सावर्डे, सांगें, सत्तरी जे वाळपय आनी आमचे पर्ये येयले, त्या शिवाय काणकोण ह्या भागाक पावस भरपूर पडटा आनी त्या खातीर उदक जें पळय थंय पावसाचें येता, आमकांय खबर आसपाक जाय की आमचे कडेन फक्त उदकाचे 2 सोर्स आसा म्हणून, फक्त दव आनी पावस, आनी मागीर तें उदक सगळें व्हांवून दर्याक वयता. हांव माननीय मंत्र्यांचें अभिनंदन करतलों फक्त इतल्याच गोश्टी लागून की माननीय मंत्र्यान प्रत्येक गोश्टी कडेन जे जाग्याचेर उदकाचो सांठो करूं शकता अशे प्रोजेक्ट आसा. पूण ते सांगता आसतना हांव मुद्दाम करून सांगतलों की रिनोवेशन आपले जे पळय हें केल्लें आसा, सुशोभीकरण जे पळय केल्लें आसा, अश्यो गोश्टी थोड्यो ज्या जाग्याचेर आमचे डॅम बांदलेले आसा त्या डॅमाचेर, बाकीचे ज्या जाग्याचेर तळीं आसा थंय, तर त्यो गोश्टी थोड्योश्यो सावर्ड्या, सांग्यार जावपाची अत्यंत गरज आसा. हांव माननीय मंत्र्यां बरोबर कमीत कमी म्हाका दिसता 3-4 फावटी ह्या उदकाचे सगळे जे स्रोत आसा ते पळोवपाक हांव हजर आसलेलो. मुद्दाम करून सांगतलो तुमकां की जे बंधारे सुद्दां बांदल्या, त्या बंधाऱ्याक सुद्दां बंधारा कम ब्रीज अशा पद्दतीचे ड्युएल जे यूज जावपाचे अशा पद्दतीचे बंधारे ह्या डिपार्टमेंटान बांदलेले आसा. त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन करपाकच जाय. पूण पर्टिक्युलरली मुद्दाम करून सांगता तुमकां की आमच्या मतदारसंघाक काजूमळ आनी तातोटी ह्या 2 जाग्यांचेर 2 डॅम बांदपाचो प्रपोजल आसा. त्या शिवाय बंधाऱ्याचो इश्यू जर आमी घेतलो जायत जाल्यार म्हाका दिसता शिगांव, माटोशें वाडा, सातपाल, कळसय रिवर ह्या जाग्यांनी सगळ्याक जे पळय फ्लडींग बी जाता तें डिसिल्टिंग करपाक माननीय मंत्र्यांनी डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. आनी हांव मुद्दाम करून हांगसर नांव घेतलो आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर श्री दिलीप नायक जो पळय आसा न्ही, ताचें खूब काम आसा. एक विशय हो सांगता आसतना परत परत हांव हें करतलो, स्ट्रेस करतलो माननीय मंत्र्या कडेन की दुधसागराचें उदक आनी रगाडा रिवराचें उदक हें जर उदक समज जर आमी जर ज्या पद्दतीन आडोवन दवरलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता की जेन्ना पळय उदक शॉर्टेज म्हणून जो पळय प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना हें उदक यूज करपाक मेळटलें आमकां. मुद्दाम करून हांव एक सांग्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बद्दल पयलीं जें पळय काम केल्लें आसा साळावली डॅमाचें, त्या खातीर हांव मुद्दाम करून सांगतलो हांव माननीय मंत्र्यांक की खुबश्या फॅमिलीक पयलीं तो डॅम जेन्ना पळय बांदताले तेन्ना डिस्प्लेस केल्ले आनी तांकां 10,000 स्क्वेअर मिटर लँड दिल्ली कल्टिवेशनाक. पूण तेंची परिस्थिती कितें जाल्ली आसा की तांकां अजून ओनरशीप रायट मेळना. माननीय मंत्र्याक म्हजी विनंती आसा की हितून लक्ष घालचें आनी ओनरशीप रायट न मेळ्ळे कारणान तांकां एग्रीकल्चरल सबसिडी, किसान कार्ड ह्यो गोश्टी मेळपाक तांकां अडचण निर्माण जाता. आनी साळावले डॅमाचो जो विशय आसा तो डिसिल्टिंग करपाची अत्यंत गरज आसा. इतलें थंय माती भितर पडलेली आसा की उदक जें पळय भरता आनी ओवरफ्लो जाता पूण क्वॉन्टिटी ऑफ जें पळय उदक भितर उरता तें माती भरल्या कारणान कमी उरता. आनी साळावले डॅमाचो एक विशय मुद्दाम सांगतलो हांव की टुरिजम डिपार्टमेंटान तें थोडेशें काम एक सादारण 35 कोटीचें काम ब्युटिफिकेशनाचें केल्लें आसा. स्पिकर सर, जे जाग्याचेर बरे प्रोजेक्ट करता WRD त्या सगळ्या जाग्याचेर WRD थोडें ब्युटिफिकेशन आनी गार्डनिंग करपाची अत्यंत गरज आसा. तें जर केलें जायत जाल्यार लोकूय थंय येतले, फुटफॉल्स थंय वाडटले आनी लोकांक ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळोवपाक मेळटल्यो. तर हांव
परत एकदा माननीय मंत्र्यांचे अभिनंदन करता आणि त्या डिपार्टमेंटाचे सगळे जे कर्मचारी आसा ज्या पद्दतीन ते काम करता इन्क्लुडींग आमचे चीफ इंजिनियर मिस्टर बदामी कित्याक हांव एक दोन फावटी जेन्ना पळय गेलो मिनिस्टरा बरोबर तेन्ना तेवूय आमचे बरोबर आसलेले. सगळे बाकीचे सगळ्यांची नांवां घेवपा सारकी ना पूण सगळ्या लोकांचें कामूय बरें आसा. माननीय मंत्र्यांकय खूब उमेद आसा. म्हाका दिसता हो सगळो विशय माननीय मंत्री बरे भशेन हँडल करतले. थँक्यू सर. Honorable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to oppose the demand and support cut motion. Demand number 74, water resources. Water is life. Someone has said future wars will be fought over water. So already आमी उदका लागून जायते डिस्प्यूट चयतात. आमचो खूद म्हादय हाकाय लागून आज डिस्प्यूट जाता. तेज भाशेन आमचें उदक राखता जाल्यार म्हादय सोड आनीकूय आमचे न्हंयो राखता जाल्यार म्हाका दिसता आमचे एक प्रोविजन आसपाक जाय बजेटान एक डेटा कलेक्ट करपाक. एक सायंटिफीक डेटा कंपेल करून आमकां कितलें उदक जाय पिवपाक, कितलें उदक आमच्या शेतकारांक जाय फॉर इरिगेशन, कितलें इंडस्ट्रियल कमर्शियल निड्साक जाय हें सगळें आमी स्टडी करपाक आनी स्टडींत आसपाक जाय. Speaker, sir, as per the state water policy that was adopted in 2021 by government, the central groundwater board has estimated Goa's annual extractable groundwater resource as of March 2017 was 160.33 billion cubic meters, out of which 53.71 million cubic meters can be extracted for all uses, while for irrigation, water extraction can be up to 70 million cubic meters, and balance to be retained is around 40 million cubic meters. Annual surface water available is 2,823 million cubic meters. We have a total, I'm calling it 2,983 million cubic meters for the entire population of Goa. That time, 2001, population project 16.5 lakhs. So per capita water available is 1,807 cubic meters. International norm water availability is 1,700 cubic meters. So Goa's water stress level above. So at present state water availability, status kitla below ha, over ha, they must over. Speaker, so amko uda they am quality kidya. The quality study करपाक आनी quality पोती restore करपाक एनजीटीन एक एक्शन प्लॅन करूं म्हणलो. तेजी BOD एसेट करपाक सगळे आमचे रिवर आसात तेजी ही स्टडी केल्याक या आयज हो BOD लेवल इम्प्रूव जाला काय ना तें कळपाक जाय. स्पीकर सर, एक रेकमेंडेशन आहलें वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक. हांव जाण आमचो मिनिस्टर केपेबल मिनिस्टर ताजे लागीं बरी टीम आहा इंजिनियर्सांची. ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जाल्या जालना जाल्यार ही बेगीन जावची म्हणून. कित्याक आतां आमची म्हादय डिस्प्यूट आहा तेजे भाशेन ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक जाय. कित्याक आयज आमचें सरफेस वॉटर जावं ग्रावंड वॉटर जावं तें मिसयूज जाता. ताजो सारको यूज जायना. आयज मेगा हावजींग प्रोजेक्ट्स येता ते कितलेशे उदक काडटा बोरवेल मारून तेजी कोण हें ना हिसाब ना आनी तांकां लिमीट ना. तेजे भाशेन हांव डिमांड करतां हे वॉटर मिटर्स थिंगा प्लेस करपाक इन्स्टॉलेशन आनी तांकां कितली क्वॉन्टिटी काडपाक ताजो लिमीटूय आसपाक जाय. स्पीकर सर, फाटीं गव्हर्मेंटान वेटलँड नोटिफाय केल्ली हांवें आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक हांवें. एज पर गोवा स्टेट वेटलँड एक्ट एंड एज मॉनिटर्ड बाय गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी, this water bodies have to be protected on line of CRZ like regulation. So हांव मागतां जी वॉटर वेटलँड आयडेंटिफाय केल्या थिंगा ते बफर झोनान थोडी एक्जिस्टींग घरां आहाय तेंचे प्रॉपर्टीज आहाय कोणाचे बिजनस आहा तांकां कितें एक्सटेंड करपाचें काय रिनोवेट करपाचें काय बिजनस चलोवपाचें तांकां कसलेच आडखळ जावपाक शकना. स्पीकर सर, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक पयले MLA आहले, मिनिस्टर आहलो WRDचो ऑलमोस्ट मोर दॅन 15 years. काम केल्ली तेजी कांयच एडवांटेज जावं ना. पूण आयज
आतां तो आमचो ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक आयज तुका लोक आमचो बिल्डींग असो मानता. आमच्या शेतकार तुका मानताय कित्याक तुजें घर तांकां सदांच उक्तें दवरलां. कितेंच प्रॉब्लम आहा जाल्यार रोखडें ते तुजे बरें येताय. आनी तूं पर्सनली कितलेच फावटी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येयला, नाजाल्यार तुगे इंजिनियराक धाडून ही काम करून गेलीं. तेज भाशेन आमची काम थोडी उरलो आहाय. आमची कॉन्स्टिट्युन्सी रिवर्स साल लागता. जाकली बांद जावं, चिंचिळी जावं, आसोलना, सोकोबांद, आंबेली, कोडबांद, हे सगळे आमचे रिवर बांद आहाय ते मोडलोय. आनी हे मोडोन शेतां उदक पावलो आहा. आनी शेतकारां शेत रोवपाक म्हणल्यार थिंगा मँग्रोव जालोय. हेजी एक स्टडी करपाक जाय. तुवें प्रॉमीस केल्लें आहा म्हाका पयलें. तूं एक विजीट मारतलो म्हणून रिवर सालांक आनी हे सगळे बांद एक पॅकेज करून ते रिपेर करपाक घेतलो म्हणून हांव मागतां. हे बेगीनच घेवचें म्हणून. स्पीकर सर, स्विस गेट्स आहाय हो मोडलो आहाय. बऱ्यो आहाय त्यो पासून मेंटेनन्स जायना. केन्ना ओपन करपाचें केन्ना बंद करप टायमार जायना. ताका लागून आमची वेर्ली सायड जावं उदक भितर येता तांकां रोवपाक शेतां सगळीं पाड जाल्लीं आहाय. ती स्विस गेट्स आहाय त्यो बऱ्यो भाशेन मेंटेन करच्यो आनी टायमार ओपन बंदूय करपाक इन्स्ट्रक्शन दिवचें. स्पीकर सर, थोडी लेक्स आहाय आमच्यो ज्यो ब्युटिफाय जावपाक जाय. एक सांगल्यार तळ्या बांद चिंचिणी आहा ती एक फावटी आमची तुजे इंजिनियराक हांवें सांगलोलें आहा. सो प्रपोजल घाल म्हूण सांगलो आहा. ती आमची एक फावटी ती एस्टिमेट करून हें काम घेवचें म्हणून मागता. तेज भाशेन सर जायतीं कॅनल इन्फ्रास्ट्रक्चर पयलीं बांदून दवरलो. चड मेंटेनन्स आहा. जावं सांजे DRL, सालजारा, वेर्ली हे सायडीन सगळीं कॅनल्स आहा ती पोत्ती रिपेर करपाची गरज. कित्याक आतां आमची कॉन्स्टिट्युन्सी तूं जाणा एग्रीकल्चर वाडटा. फार्मींग आमचे क्लब जाल्ले आहाय वाडवता. हे आनी लोक आनीकूय मुखार सरता. हे सगळे मेंटेन जावचें म्हणून हांव मागतां. स्पीकर सर, बाराडे आमचो एक गांव आहा वेर्ली आनी थिंगा ती घरां आहाय ती दोंगरार आहाय. आनी आमचो थिंगा सगळो ST कम्युनिटीचो लोक रावता. थिंगा फाटीं आतां पावस जळोन आतां तेंचे भिरांत येयला. थिंगा लँडस्लायड जावपाक चालू जाल्यात. फाटीं आमचो लोक येयल्लो. तुमच्या डिपार्टमेंटाकूय सांगलां. तुमच्या डिपार्टमेंटा इंजिनियर थिंगा वचून विजीट केलां. हांव मागता ही रिटेनिंग वॉल थिंगा बांदपाची गरज आसा. नाजाल्यार तांचीं घरां कोलॅप्स जावपाचे व्हडले चान्सीस आसा. हांव मागता हें काम ह्या पावसाच्या पयलीं जावचें म्हणून मागतां. स्पीकर सर, आनीक एक आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी फाटीं एक मिस्टेक केल्लो आहाय. जावं तुमचे डिपार्टमेंटा इंजिनियरान चोयलो ना काय मिनिस्टरान पर्पजली केला ते हांव नाका. थोडी आवटलेट आहली आनी आमचे पयलीं फ्लड प्रोन झोन ते सोकोबांद, बांबेली म्हणटा ते सायडीन कॅनल्स आहली, नाला जाल्ले उदक वचपाचें. ते सर्वे प्लॅनाचे 3-3 मिटर आय थिंक चोवपाक रिटेनिंग वॉल बांद ते 1 मिटर पासून ना. सो उदकाचो फ्लो थिंगा लेस जाता. सो असली मिस्टेक हेजे मुखार जावपाचें. कित्याक सर्वे प्लॅनाचें कितें वीत आहा तें तितल्यान दवरपाक जाय. कोणूय जावन कोणें इन्फ्लुयन्स मार तें जावपाचें. कित्याक हें आमकां डिस्टर्ब जातलें आनी आमचे फ्लडिंगा चान्सीस चड जातले. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 71 कॉर्पोरेशन. हांव थोडे पॉयंट घेता जे म्हाका आन्सर्स मेळ्ळात ते म्हणजे एलिक्यूक. सो आमचो गोंयचो GDP हाय आहा ते भाशेन आमचो इन्वेस्टमेंट बँकांक जाय जाता. जायते मल्टी स्टेट कॉपरेटीव बँक्स हिंगा गोंया आसता. म्हाका एक अनस्टार एलिक्यू सेकंड आयज मेळ्ळा तो. वी हॅव 7 मल्टी स्टेट cooperative banks operating in Goa, but our cooperative departments have no control on them as they are guided by Central Cooperative Register and RBI. Speaker sir, आमच्या गोंयकारांचो इन्वेस्टमेंट करतात तेंचो सेफगार्ड करपाक I request to keep a close watch and if possible consume some powers on this bank. Speaker sir, there are cases where boards of directors has been dissolved by registered of cooperative, but charges have not been given by the dismissed boards. Speaker sir, Goya जायत्यो cooperative societies under various categories, and they mandatory annual general meeting as per Cooperative Act and also conduct election for board of directors. As per my question number 49, unstuck was my answer on 28 July. As to जायत्यो societies I will follow करनी. Number of housing societies that have not held annual general meeting as on date itself is 1,500. तितल्या 1,000 self-help groups आहेत ते मी अजून conduct करना. Speaker sir,
number of housing and other soil that had not conducted boards of director elections more than 2,500. So, anik ek LUQ number 39 on 26 July, there's a need to control of society whose boards of directors are dismissed and administrator appoint kerle. As almost 90 societies have the administrator power charge handover kerla. So, anik ek maka speaker say serious matter doda mukar ila. Honorable member, you have spoken for 10 minutes. Please end. Work environment safety of women staff of cooperative banks. A bank has given night duties to women staff to manage their 24/7 banking operation. So, whether this necessary permission to guideline the authority or whether enough safety measures are high. So, speakers mark the year inquiries out and कित्याक चॅक करचें तुका जाय जाल्यार हांव नांव दिवपा जाता स्पिकरा कडेन खंयची बँक ती कित्याक ती सेफ्टी ते सगळे रूल फॉलो करपा तेंगे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपा जाय. थँक्यू. Mr. Ulas Toenkar. स्पीकर सर, आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. आमच्या WRD तर्फे खुबशीं आमच्या नावेलीन कामां जाल्या. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष भाऊ एक 6 म्हयन्या पयलीं आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणें विजीट केले आनी ताका आमी आमच्यो रिटर्निंग वॉल नाला त्याच बरोबर आमचे साळपे लेक तांकां आमी सगल्यो दाखयल्यो आनी त्या बरोबर तेणेन आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिलें की हे सगळीं जावपाक जाय. त्या प्रमाणे आयज सगळींशीं कामां आमची आयज जावपाक सुरू जाल्या. गेल्या वर्सा आमच्या नावेली मतदारसंघांत खुबश्या घरांनी उदक गेलें, लोकांक खूब त्रास जाले. ह्या मॉन्सून सिजना पयलीं आमच्या WRD डिपार्टमेंटा तर्फे आमची ती नाला बी डिसिल्टिंग जाली. ह्या कारणान अंदू आमकां खुबसो तेजो फायदो जालो. ऑनरेबल मिनिस्टराचे सदांच आमकां हेल्प मेळटा आनी हालींच आमचें एक गणपती विसर्जन एक आमची बरें एक स्प्रिंग जी आसलेली ती कितलींशीं वर्सां लोकांक ते खूब त्रास जाताले. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर हालींच एक 8 दिसां पयलीं आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिवन तें काम केलां आनी आयज तें सुरू जाल्ले कडेन आसा. हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा. त्याच बरोबर कांय WRDन शॉर्टेज ऑफ टेक्निकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफ आसा जावं JE हांकां खूब वर्सां जालीं प्रमोशन दिवना. तेंचे मातशे प्रश्न आहा ते सुटावे जावपा जाय. आमची एक सुंदर अशी जी झर आसा ती झर आमचे पयलीं जाणटेले म्हणटाले की ते झरीन जर न्हाले जाल्यार केन्ना कसलेच स्कीन डिसीज जायनासले. अशे तरेची झर जी झरीक वर्साचे 12 म्हयने उदक आसता ती झर बरी ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे साळपे जे लेक आसा तेजे जवळ इस्टिमेट जाला आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ते बरे सुंदर अशे साळपे लेक जी कितलींशीं वर्सांची बरी सांबाळपा खातीर जे कितें प्रयत्न केल्या तें काम बेगीन जावपाची गरज आसा. आमच्या नावेली मतदारसंघात WRDची कांय प्रॉपर्टी आहा. ह्या प्रॉपर्टीन कांय लोकांची घरां आसात. त्या घरांक खंय तरी एक भिरांत आसा की आमकां केन्ना तरी काडटले म्हणून. त्या खातीर तांकां खंय तरी एक सांबाळून घेवपाची गरज आसा. ह्या मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरपाक जाय. त्याच प्रमाणे आयज आमी पळयता की गेल्या साळावलीच्या धरणान गेल्या आमच्या ह्या सिजनाक पावस मातसो डिले जालो. ह्या निमतान खुबशे उदकाची जी पातळी आसली ती कमी जाली आनी त्या खातीर एक भिरांत दिसली की आतां कितें जातलें म्हणून. सो अशें दिसून येयलें की तितून खुबशे अशे गाळ साचला. तो डिसिल्टिंग करपा जाय. जो फेब्रुवारी ते मे म्हयन्या पयलीं जर डिसिल्टिंग केलो जाल्यार आमकां उदकाची पातळी आनी वाडटली. हेजेरूय मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे थंय जे साळावली धरणान ज्या लोकांचो जागो गेल्लो त्या लोकांक खातीर जे खंयचे तेंचे प्रश्न आहा तांकां तेंच्या नांवाचेर जी घरां जावपा जाय जावं तांकां ते जमनीचे जे तांकां बाकीचे कितें फॅसिलिटी मेळपा जाय किसान कार्ड आनी तेंच्या फॅमिली वाडल्या कारणान तेंच्या भावां मदीं जर ते पार्टिशन करपाक जाय जाल्यार तांकां तें आयज जायना. तेन्ना क्लास 2 to क्लास 1 हें तें जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमच्या
कॉर्पोरेशन डिमांडाचे उलयतना आयज आमी पळयता की 200 सुमार मिल्क सोसायटी हे आमच्या गोवा डेअरीचेर डिपेंड आसा आनी हे गोवा डेअरीक खूब लॉसान गेल्ल्या कारणान ह्यो ज्यो 200 सोसायटी आहा मिल्क सोसायटी हांकां खंय तरी आयज तेंचेर भिरांत आसा तांकां की आज कितें जातलें काय अशें म्हणून आनी आयज आमी पळयता की आयज गोवा डेअरीन फक्त थंय ज्यो कितें फीड युनिट आसलेले जो खाद्य करपाचो कारखानो तो आयज बंद जाल्ले कडेन आसा त्याच प्रमाणे आयस्क्रीम युनिट आसलेलें तेंय आयज बंद जाल्ले कडेन आहा फक्त तें दुधाचो धंदो थंय चलता आनी ह्या खातीर खंय तरी हे सगळे प्रोडक्ट बंद काडल्या कारणान हे 200 ज्यो सोसायटी आसा तांकां खंय तरी आयज आपलो दूद वेवसाय त्रासान पडटलो काय अशी भिरांत जाल्ले कडेन आहा त्या मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की जे आमच्या आमी डिमांडान सपोर्ट केला आनी जे कितें ज्यो कितें आमच्यो मागण्यो आसा त्यो मांडल्या त्यो पूर्ण करच्यो म्हणून. Mr. Rajesh Faldesai. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता ताका लागून उबो रावला. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांव सगळ्यांच्यानी पयलीं आमच्या WID मिनिस्टर सुभाष भाऊ शिरोडकराचे हांव काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा म्हाज्या संपूर्ण मतदारसंघाच्या वटेन आनी तितलेच आमच्या कारांबोलीचे लोक आसा करमळेचे तेंच्या वटेन हांव तेजे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याकूय बी. स्पीकर सर, आमचें गोंय मुक्त जाल्यार ऑलमोस्ट 62 इयर्स जाले, 62 वर्सांनी. तुमी जाणा आसतले कारांबोली आमचे जे करमळीन जे तळें आसा हे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता अशे तळे इतले व्हडले तळे म्हाका दिसता आनी खंयच ना. कारण गोंया भितर इतले व्हडले तळे आसप ही आमकां खरोखरच एक बरी गोश्ट. पण आमच्या करमळेन कोणीच ताका कोण वाली केन्नाच मेळ्ळो ना. कारण ते रिपेर करपाक, ब्युटिफिकेशन करपाक, कारण डिसिल्टिंग करपाक. जेन्ना आमचो भाऊन जेन्ना पळय आपले शिरोडकर भाऊन जेन्ना पळय आपल्यान ताबो घेतलो एक फोन मारलो, भाऊ म्हणलें मातशें करमळेच्या तळ्याचेर लक्ष घालया. स्पीकर सर, जे दिसाक सांगला हांव पावच्या पयलीं भाऊ पावलो. इवन तेजी टीम आमच्या प्रमोद बदामी सर सुद्दां येयल्ले आनी तेजी फूल टीम येयल्ली. ताबडतोब तेणी घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन आमी बसोन ते फटाफट तेणी फॉलोअप करून आयज खंयच्यान तरी तेजेर उजवाड पडलो आनी तें काम आमी आतां सुरू करता. ऑलमोस्ट तेजे टेंडरूय आतां भायर काडटा. 5,21,00,000 तेजे ऑलरेडी पास जाल्ले आसा. आतां कदाचित म्हाका दिसता पावस सोंपतात आमी त्या कामाक हात घालता. कारण आमचे तुमी जाण आसतले स्पीकर सर, म्हाजो मतदारसंघ हो 50% आयलंडान आसा आनी वर्ल्ड हेरिटेज सायट जी ओल्ड गोवा फेमस चर्च आहा वर्ल्डाची ती आमच्या मतदारसंघान येता आनी दिसाक कमीत कमी 10-15 हजार लोक थंय ट्युरिस्ट येता. स्पीकर सर, जेन्ना हे कारांबोली लेक जेन्ना ब्युटिफूल जेन्ना पळय जातलो तेन्ना म्हाका दिसता सगळे ट्युरिस्ट जे पळय ओल्ड गोवा येता जस्ट हार्डली 700-800 मिटर ते पयस आसा. जेन्ना ते येता तेन्ना आमकां तेजो बेनिफीट डायरेक्ट करमळेच्या आमच्या लोकांक मेळटलो. कितलोसोच भुरग्यांक रोजगार मेळटलो, तेजेर कितलेशेच उत्पन्न मेळटलें आनी आमकां गव्हर्मेंटाकय रिवेन्यू मेळटलो. आतां आमी ते डिसिल्टिंग आतां जाता तितलें बेगीन करून आमकां एकूच जाय, म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय, इतलें बरें आमकां काम करून तेणी दिलां. फक्त म्हाका एक टायम पिरियड सांगपाचो बाबा ह्या टायमान आमकां तें, कारण आमकां सगळ्या लोकांक तेजी उत्सुका म्हणजे एक आमकां हें जाल्लें आसा तें केन्ना जातलें आनी कशें दिसतलें हेजेर आमकां सारकें एक फोकस पडलेलो. आमी सदांच येयल्ल्या पाटी आमच्या सरपंचाक घेवन आमची मिटींग जाता की बाबा आमचे करमळेचे लेक हो जाता तितलो बेगीन सुरू जातलो. कारण ते मोर देन 30-40 टायपची बर्ड्स आसा, फॉरेन बर्ड्स आसा ती, तेका लागून सुद्दां बर्ड वॉचिंग करपाक लोक म्हण फोटोग्राफी करपाक लोक भरपूर लोक येता. जर एक फास्ट जर काम जर जालें जाल्यार बेनिफीट आमच्या सगळ्या लोकांक जातलो, आमच्या मतदारसंघान जातलो, इवन आमच्या गव्हर्मेंटाक जातलो. स्पीकर सर, भाऊन आमच्या मिनिस्टरान आमच्या बरें एक डिसिजन घेतला आनी हांव तेजे सारकें खरें मनांतल्यान तेका देव बरें करूं म्हणटा. जे इतले बेगीन म्हाका तरी दिसनासलें स्पीकर सर की इतले बेगीन हें काम जातलें म्हणून, कारण हांव वसत आसलेलो उलयत आसलो, पण भाऊन आमच्या फास्ट डिसिजन आमकां तें दिलां. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या दिवाडेन जे मानशी आसा आमी 4-5 बांद म्हाज्या मिनिस्टरान WID मिनिस्टरान हातीन घेवन बांदूनय आमकां दिल्या. लास्ट टायम करमळेनूच सांगता स्पीकर सर, एवरी इयर फ्लड येता आनी एक 10-15 घरां बुडटा. भाऊक जेन्ना WID मिनिस्टराक जेन्ना आमी सांगलें
तो ताबडतोब आपली टीम घेवन थंय येयलो आनी तेणी विदीन 8 दिसां भितर ऑर्डर दिली बाबा हें काम पावस येवच्या पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय म्हूण. आयज ते लोक सगळे ताका ब्लेसिंग आहा कारण ताका याद करता इतले फास्ट आमी इतलीं वर्सां दुसऱ्या मंत्र्या कडेन वचून पयले आमदारा कडेन वचून पयले हें कोणीच तांकां करून दिलें ना म्हणून ते आयज सामके सेफ आहा. नाल्यार गेल्लो पावसाक म्हाका दिसता इतलो पावस येयले त्या कोतान तेंची घरां परत बुडपाची आनी तांकां त्रास जावपाचे. पण हांव ताका लागूनय मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां. स्पिकर सर, दिवाडेन म्हाज्या मतदारसंघात 50% आयलंड असलेल्या कारणान ऑटोमॅटिकली थंय मानशां आसात आनी भरपूर आसा. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 40 सुमार मानशां आहा थंय. स्पिकर सर, जेन्ना बांद बांदता किंवा रिटर्निंग वॉल बांदता तेन्ना कितें जाता ऑटोमॅटिकली थंय मँग्रोवची झाडां तयार जाता आनी ती मँग्रोवची झाडां तयार जाल्ल्या कारणान तांकां शेतकऱ्यांक खूब त्रास जाता. स्पिकर सर, हेजेर मातशें WID मिनिस्टरान लक्ष दिवपाक जाय. बाबा ती मँग्रोवचीच झाडां काय की दुसऱ्या भाशेची येयला कारण आयज जाती खूब भाशेच्यो जाल्ल्यो आसा झाडांच्यो ताका लागून मँग्रोवची झाडां बाबा तीच जाल्यार अशें म्हणून तेणी मातशी ती एक खात्री घेवपाक जाय आनी तें आमकां जाता तितले बेगीन कारण जेणे करून आमकां लोकांक शेतां रोवपाक कारण ती झाडां कापूंक मेळना. समज ती मँग्रोवची न्हू जाल्यार ती आयडेंटिफाय करून जाल्यार ती कापूंक मेळटली. म्हणून हांव म्हाजें स्पेशल रिक्वेस्ट आहा कारण ती बांदलो ऑटोमॅटिकली ती झाडां अशी स्प्रेड जाता की ती कोणी रोवपाची गरज ती ऑटोमॅटिकली सगळ्याक स्प्रेड आनी फास्ट जाता. आयज जर थंय झाड एक आसा जाल्यार तूं आनी 2 म्हयन्यांनी पयल्यार थंय ऑलमोस्ट 50-100 झाडां आनी तयार जाता. म्हणून म्हाजे सारके आमच्या WID मिनिस्टराक काळजांतल्यान रिक्वेस्ट आहा की तेणें मातशें लक्ष घालून आमचे शेतकार भावांक जी शेतां रोवपाक मेळटा तेजेर मातशें तेणें आमकां सगळें सारकें करून दिवचें आनी जे म्हाजे जितले पळय कामां सांगलेलीं आसा WID मिनिस्टरान आनी तेंची टीम आमचें केन्नाच काम दवरना आनी कसली कंप्लेंट करपा सारकी कांय ना. हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तो सारको बेस्ट मिनिस्टर जाना की वयता थंय तो आपले जो रिजल्ट आहा तो 100% रिजल्ट दिता. ताका लागून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. स्पिकर सर. Mr. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, WID. Speaker sir, जेन्ना आमी WID डिपार्टमेंट म्हणटा WID डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट कित्याक उदकाचो जो सोर्स आसा हो WID डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमकां येता आनी म्हादय सारको खूब गरजेचो विशय जो आसा तो आयज WID डिपार्टमेंट हँडल करता. स्पिकर सर, हेज पर द डिपार्टमेंट हें जें फंक्शन आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसपाक जाय आनी डिपार्टमेंटान खूब तरेची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ती खूब लॅप्सीस जाल्ली आसा. डिपार्टमेंट लॅप्स जाल्या. सो हें जें डिपार्टमेंट आसा तितून इरिगेशन प्रोजेक्ट, फ्लड कंट्रोल, एंटी सॉयल इरोजन, एंटी लँड स्लायड्स, ड्रेनेज स्किम्स एक्सेट्रा ह्यो सगल्यो प्रोविजन्स आसा ह्या डिपार्टमेंटान. स्पिकर सर, पयलू म्हणजे जे खूब गरजेचें म्हणटा तें आमचें रेन वॉटर हार्वेस्टिंग. तें उदक जें आसा तें दर्यान वयता जावं आमच्या न्हंयेनी वयता तें हार्वेस्टिंग करपाक लागून जो प्रोजेक्ट आमी एवरी टायम म्हणटा डिपार्टमेंट एवरी टायम म्हणटा की आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक लागून खूब कितें कितें करता आनी अवेबिलिटी ऑफ वॉटर जी PWDक दिवपाक जाय उदक जें PWDक सप्लाय करपाक जाय तें आमचें WID डिपार्टमेंट करून घेता. आनी तितून स्पिकर सर सांगपाक सोदता की रूफ टॉप रेन वॉटर हार्वेस्टिंग पॉलिसी ही 2008 ते 2009 ह्या सरकारान हाडलेली. पण ती जी पॉलिसी आसा ते पॉलिसीचें जें इम्प्लिमेंटेशन आसा तें इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें ना. कित्याक जाल्लें ना? कित्याक एवरी टायम सरकार सांगता की थ्रू दीस पॉलिसी आमी रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स आसा जावं आमचे बिल्डिंग्स आसा, गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा, स्कूल्स आसा, हॉटेल्स आसा, हांकां सगल्यांक हो प्रोजेक्ट करपाक दितले आनी सबसिडी प्रोवायड करतली. हांव स्पिकर सर सांगपाक सोदता ह्या वर्साचो जो बजेट आसा त्या बजेटान एलोकेशन जें करपाक जाय आसलें ह्या पर्टिक्युलर हेडाक तेका फक्त झिरो दवरिल्लें आसा म्हटल्यार कांयच ना. सो सरकार कसो प्रमोट करतलो हो जो रूफटॉप वॉटर हार्वेस्टिंग आसा तें सरकार कशें प्रमोट करतलो? हो एक फेलियर जावन आसा. स्पिकर सर तशेंच दुसरो जो आमचो आसा तो म्हणजे पंपिंग स्कीम. स्पिकर सर, पंपिंग स्कीम इन मायनिंग एरिया हेका स्पिकर सर जो बजेट दवरिला एलोकेट केल्लो आसा तो 10 करोड केल्लो आसा. स्पिकर सर, तुमी पळयता आसतले 70 सारके एरियेन खुबशे जे मायनिंग एरिया आसा तितून पिसुल्ले सारके गांवांत खुबशे मायनिंग पिट्स आसा आनी ह्या मायनिंग पिट्सान स्पिकर सर खुबशे उदक आसा सांठोवन उरलेलें आसा आनी तें उदक खरें म्हटल्यार यूज जावपाक जाय आसलें मात तेजें अनयुटिलायज्ड
नरेंद्र भाई सावयकार, NRI कमिशनर. तुम्ही बागायतदार संस्थेचे अध्यक्ष, जाका आतां 60 वर्सां जातात. तुम्ही संजीवनी साखर कारखान्या संदर्भात सरकारान बी कमिटी नेमल्या, ताजे संदर्भात अध्यक्ष आसात. सो एडिटर्स टेक ह्या कार्यावळीत आमी अशे तरेचे विशय घेतात जे ज्वलंत प्रश्न आसात आनी संबंधीत व्यक्ती उजवाडान आसा जी कितें कितें काम करता हाचेर एक फोकस पडचो असो आमचो आवेस आसा. सो म्हाका सुरवात करन दिसता NRI कमिशनर. NRI म्हणलें की आमच्या दोळ्या मुखार येतात गोंयचो पयलो एक मोठी लोकसंख्या गोंया भायर आसा आनी आतां मोठे संख्येन लोक भायर वतात. सो ह्या आनी ते जगभर फैलावतात. पयलीं आखातानच आसताले, आतां कॅनडाक आसात, मोठ्या प्रमाणाचेर ब्रिटनाक आसात. सो हांचे कडेन तुमी डे टू डे संपर्कान रावप असो उद्देश आसता. कशें आसा की गोंयान NRI कमिशन जें आतां आसा ह्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे खुबसो डायस्पोरा, गोवन डायस्पोरा जो आसा हो मिडल इस्टाक आसा, कॅनडाक आसा, UKक आसा. बरोबर. पयलींच्यान खूब जाण जे आसा ते आफ्रिकेक, मोजांबीक बीन त्या सायडीन सेटल जाल्ले आसात. मागीर इवन फॉर दॅट मॅटर पाकिस्तान आतां एनिमी स्टेट आसात आमची, पूण थंय सुद्दां आमचे गोंयकार वचून रावले आसात. पोर्तुगीज टायमार थंय गेल्ले लोक आसात. तेंचे असोसिएशन आसा, गोवा क्लब आहा, गोवा क्लब आसा तेंचो. बरोबर. सो हेंचें कशें आसता की हेंचे सगळ्यांचे खूब तरेचे इश्यूज असतात आनीक जावं ते मागीर तेंचे हांगासर तेंची प्रॉपर्टी आसता कांय जाणांची, तेंचे विजा रिलेटेड इश्यूज असतात, तेंचे थंय वचपाचे इश्यूज असतात, किंवा थंय बेजिकली एम्बसी कडेन आशिल्ले कोऑर्डिनेशना संदर्भात इश्यू असतात. आणि त्याच बरोबर आनी एक आसा म्हणजे की आतां कशें आतां पयर आतां कोवीड आशिल्लो. कोविडाच्या टायमाचेर आमचे खूब जाण गोंयकार आनी चड करून सीमेन जे आसात ते सगळे जाण भायर आशिल्ले. सो तांकां हांगासर हाडपाचो इश्यू आशिल्लो. हो सगळो कोऑर्डिनेट आमकां आमच्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान जालो. युक्रेनाक जेन्ना आमचे गोंयकार भुरगे शिकपाक आशिल्ले आनी युक्रेनाचे लढाई स्टार्ट जाली, 21 आमचे गोंयकार भुरगे जे मेडिकल घेवपाक मेडिसीन शिकपा खातीर आसत नाल्यार वेटरनरी शिकपा खातीर थंय आशिल्ले. सो तांकां आमी थंयच्यान रिपेट्रिएशन करप बीन अशे खूब तरेचे हे विशय जे आसात. डे टू डे पण ते तितली व्हडली यंत्रणा आसता तुमचे कडेन काय तुमी कॉन्सुलेटा कडेन? ना, नॉर्मली आमी जें करतात ते आतां हांगासर बेजिकली FRRO ऑफिस आसतालें, कावन्सिलेट्स आसात, हाय कमिशनर UKक आसात, एम्बसीज आसात. यांचे कडेन ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमचे विकांतल्यान डे टू डे कोऑर्डिनेशन खरें म्हणजे आमचे तेंचे कडेन आसता. कारण तितले इश्यूज असतात खंयच्यान कांय ना कांय प्रमाणान हे सगळे इश्यूज आमकां हँडल करचे पडटा. आनी इश्यू म्हळ्यार कितें अशें केन्नाय हालींच्या तेंपार जालां की व्हेरी सिरियस इश्यू तातूंत तुमी पडल्यात, कारण हें भायरच येना पळय आनी तुमी पब्लिसिटी घेनात. ना, कशें आसा आमी आतां कशें आसा इश्यूज म्हणजे एक एकदां ते इतले डेलिगेट असतात की आतां कोण तरी आतां थंयच्यान आयलो आनी आयल्या उपरांत ताका एक खंयच्या तरी गजालीक लागून तो एअरपोर्टाचेर उरलो, ताका इमिग्रेशन ऑफिस सोडना ताका हांगासर. मागीर अशा टायमाचेर कितें करप? मागीर अशा टायमाचेर ताका हांगासरल्या ऑफिसर होम मिनिस्ट्री कडेन उलोवप, एक्सटर्नल अफेर्सा कडेन उलोवप आनी ताका थंय आदार करप. आतां दुसरी गजाल आसा की कोणाची तरी आतां एक गजाल सांगता हांव की कोण तरी एक तो सी फेरर जो आसा तो खंय तरी गेलो आनी थंयच्यान ताणें जीव दिलो. आतां तेंच्या फॅमिलीक मॅसेज आयली पूण ती बॉडी प्रत्यक्ष हांगा पावसर आमकां म्हाका ऑलमोस्ट 40 दीस लागले. मागीर तेजे परत थंय त्या कंपनी कडेन तेंचो सेटलमेंट करपाचो आसता, हें करपाचें आसता, सगळे हातूंत आमी मदीं तांकां हेल्प करता. NRI कमिशनर हें तुमचें सेल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अशें बाबतींत. हय, अशा बाबतींत आमी सगळीं कामां जी आसात ते करतात. आनी एक आमकां क्युरियोसिटी आसता ती पाकिस्ताना बद्दल. पाकिस्तानाक कांय हजार लोक आसूय अशे जातात, ते कशे आसात? तांचे बद्दल तांचे वेलबिंग, तांची सुरक्षा अशें कितें आसा? म्हाका एक संद मेळ्ळी म्हणजे हांगासर तातूंतले कांय जाण एक दोग-तीग जाण तेंचे इश्यूक लागून आयिल्ले. तेंची कोणाची हांगा जमीन आसा, कोणाची प्रॉपर्टी आसा, सो